सगळेच गोंयकारांक हांव अपील करता की तुम्ही जर डॉग हाडटा आसत म्हणजे सर्टन ब्रीड वी वॉन्ट टू बॅन वॉट टायप ऑफ इट इज पळय आमी म्हणटाले की सर्टन ब्रीड ज्यो सामक्यो आसा त्यो आमकां बॅन करपाक जाय स्टेटीन दवरून उपयोग ना कारण दे आर मॅक्झिमम डायरेक्टली अटॅक करता दे आर अटॅकिंग स्पेशली ऑन द ह्युमन डायरेक्टली अटॅक करून तांकां दे आर ऑल्सो म्हणजे घरांत दवरता ताका ते वॅक्सिनेटूय करिना सो दॅट समेज गोंयकारांक सांगता तुम्ही एट प्रेझेंट एटलिस्ट ऑल द डॉग्स हॅव वॅक्सिनेटेड फॉर द रेबीज वॅक्सीन even though we are starting with the sterilization process in future. Mission Rabies is submitting the project to us and entire dog from the state we are doing the sterilization process step by step. We are doing the sterilization to keep the control on the population of the dog. जर कुत्रे चड जाले आसत जाल्यार तांचो सगळ्यात चड व्हडलो त्रास कोणाक जाता आमकां जाता म्हणजे जे रोड एक्सिडेंट जे सफर जाता आमी पळयता ऑन एन एवरेज म्हणजे 1 ते 2 एक्सिडेंट डेली जाता आणि विथ अ मेजर इंजरी म्हणजे हेड इंजरी आसतले फ्रॅक्चर्स आसतले गोवा मेडिकल कॉलेजीन वचून जर पळयत जाल्यार सगळ्यात व्हडले 1 ते 2 एक्सिडेंट मेजर एक्सिडेंट सातत्यात बिकॉज ऑफ डॉग्स जाता आणि ताजेर कंट्रोल हाडपा खातीर तेंचे पॉप्युलेशन कंट्रोल हाडपाक जाय आणि ते पॉप्युलेशन कंट्रोल हाडपा खातीर स्टरलायझेशन प्रोसेस इज मस्ट म्हणजे एके वाटेंतल्यान रेबीज वॅक्सिनेशन आणि दुसरे वाटेंतल्यान स्टरलायझेशन फॉर बोथ दीस म्हणजे वी आर कंट्रोलिंग द रेबीज ऑल्सो आणि वी वॉन्ट टू कंट्रोल द डॉग पॉप्युलेशन ऑल्सो म्हणजे इन फ्युचर आम्ही पळयता पॉप्युलेशन जर वाढत गेले आसत जाल्यार मोर अँड मोर बाकीचे सगळी कॉम्प्लिकेशन्स जी आसा पळय ती वाढत वतली. आज आमचे मुख्यमंत्र्यान स्टेटमेंट काढला की सर्टन ब्रीड्स ऑफ डॉग्स आर गोइंग टू बॅन. Why is he made this statement? Because there is fear among people that those breeds are going to bite you. But the Chief Minister cannot ban those. You can ban them on paper. Does he have the capacity to enforce the ban? Dangerous dogs, Rottweiler, Pit Bull. Can you? Is the government in the position to enforce that ban? So I think the government also should advise the Chief Minister not to make statements which you cannot enforce. Here is an issue where forget the private dogs, the stray dogs need to be treated. And the government as of now, आम्ही 2 वर्सां जाली बोवाळ मारीत आहात की गोंया मडगांवा खातीर आमी एन्क्लोजर केला आनी तो वेटरनरी हातून ताणी अलॉट केला बट कलेक्टर इज नॉट अलॉटेड. दिस इज वन. दुसरे जे कुत्रे मरतात सपोज एक व्हायरस आयलो सम व्हायरस पारो व्हायरस येवन बरोबर म्हणतात कितलेच कुत्रे ताका कशें करतात ताका हाडून सोंसल्यार उडयतात. सो दिस इज नॉट द रायट प्लेस. यू शूड हॅव एन इन्सिनरेटर फॉर डिस्पोजिंग ऑफ द बॉडीज और यू शूड हॅव अ बरियल प्लेस. हियर ह्युमन्स डोंट हॅव अ बरियल प्लेस. पीपल आर डिमांडिंग आनी अजून मेरेन जायना आमची बरियल प्लेस. सो कुत्र्यांक तरी इन्सिनरेटर घालचो.